आज म्हाका हांगा एक प्रोग्राम दवरला हेंच्यांनी पौष्टीक आहार. सो तेच्या बद्दल हांवें मातशें हिंगा कडल्यान आहारा बद्दल सांगलां, लायक इम्पॉर्टन्स ऑफ विटामिन्स, मिनरल्स, म्हणजे डायटान कित्याक म्हणजे डेली आसपा जाय डायटान. सो भुरगीं आतां चडशीं कितें करतात, भायले प्रॉडक्ट चड यूज करतात. सो तेंच्यांनी तेंचे घरांतलें जें कितें जेवण बिवण आसता पळय, म्हणजे भाजी आसता चड, ती भुरगीं अवॉयड करतात. सो हांव तेंकां आतां मातशें एनकरेज करपाक येता की घरांतलें कित्याक जेवण तेंच्यांनी खावपाक जाय. सो हे एक आमचो एम आसा की भुरग्यांक चडांत चड घरांतलें जेवण खावपाक जाय, भाजयो चड खावपाक जाय, कित्याक तेंच्या भितर जे विटामिनाची कमी येतात कितें सो त्यो हेल्प जावपाक जाय, पूर्ण जावपाक जाय. अरे भाई आमकां किती भोजन आसा पेरेंट्सांनी मिटींग घेवप आनी ती भाजी तयारी करून पौश्टीक आहार मेळटा मग किलोन येता भाजी ती सगळी भाजी आमी करूया म्हणून आसा. शेळ्याची भाजी तर कुड्डूक भाजी, आवळ भाजी, हऱ्याची भाजी आनी आमकां आपुरा ती भाजी जेवण करपाक टिचरीन सांगलें अशें करूया म्हणून खेळपाक सांगलें तेका पुस्तक भुरग्यांक सगळें कितें आतां म्हायती दिवया डॉक्टरांकडून बरें दिवच्या म्हायती दिवंक जाल्यार ती भाजी खावपाक तयार भायले खावपाची बंद करून भाजी खाल्यार भुरग्यांक आरोग्याकूय बरें जाता, बुद्धी वाडटा, अशें सगळ्याक आमकां बरी पडटा आनी भाजी ती भुरग्यांक अशें वेवस्थीत केलें आनी वर्सान वर्स आमी करता. तशीच आमची शाळा ही आसा ती गव्हर्मेंट शाळा आसा जाल्यार खेळाकूय सगळ्याक आमी बरी हुशार आसा. भुरगीं बाकीचे ग्रावंड पालक शिक्षक सगळे मेळून एक काम करता, टिचरी सगळे एकामेकांक हेल्प करून बरें शिकयता आनी सगळ्या शाळा म्हणटा सगळ्यांची बरी शिकयता. आयज आमी आमच्या शाळेंत फक्त पावसानूच मेळटा 7 तरेच्यो भाजी तेंच्यो आसा. तेतून आसा ताळकिळो, कुड्डूक, शेवग्याची भाजी, आंकूर, पणसाची भाजी, आळू आसा. आनी ही सगळी भाजी जी आसा ती आतां आमी आमच्या भुरग्यांक खावपाकूय दितली, कारण चडशी पाले भाजी म्हटल्यार भुरगीं कोण खावपाक वचना. सो आमचो ल्हानसो प्रयत्न आसा की तेंच्यांनी ती थोडीशी तेंच्या पोटांत वचची अशी. खंयची भाजी खंयच्यान हाडली तुमी? भाजी आमी थोडी आमकां आमच्या शाळेच्या परिसरांत मेळ्ळी, स्वता भुरग्यांनी वचून काडलेली आसा. आमी तेंच्या बरोबर गेल्लीं, तेंच्यांनी ती काडलेली आसा. आमचे आमकां एज्युकेशन डिपार्टमेंटान किती भुरगीं दिवपाक जाय तेतून आमकां सांगला की पौश्टीक आहार तांकां दिया किती करता तेन्ना. म्हणटकीर आतां पावसान ह्यो भाज्यो येता म्हणून आनी ताका लागून त्यो भाज्यो करूया अशी संकल्पना येयली आनी भुरगीं आतांची भाज्यो खावपाक सोदिना. चडशा भुरग्यांचे डॉक्टर जेन्ना तेन्ना फक्त म्हणून तांकां कशें तुमी भाजी खाता चडशे जर भुरगे सांगता आमी भाजी खायना म्हणटकीर त्या निमतान आमी तांकां म्हयन्यान एकदां तरी अश्यो भाज्यो करून दिता. त्यो भाज्यो तेंच्या ती खाता हांगा शाळेन खाता ती भाजी.